नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. एसटी समाजाच्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचेर आज गोंयभरांतल्यो सगळ्या लोकांच्यो नदरो लागून आसा. एसटी समाजाच्या लिडरांनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळोंक जाय हाका लागून नेटान प्रयत्न चलयल्ले आसा आनी तांच्यांनी सरकार दरबारी आपलें म्हणणें त्याच पद्दतीन मांडलेलें आसा. एसटी समाजाक येत्या विधानसभा इलेक्शनाच्या पयलीं रिजर्वेशन दिवचें अशी मागणी आसा आनी ह्या समाजाचे लिडर बाब रमेश तवडकर जे मंत्री आसात तांच्या नेतृत्वा खाली एका शिष्टमंडळान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष बाब दामू नाईक हांकां ह्या संदर्भातलें निवेदन दिलां आणि तांच्यांनी सांगलां की येत्या विधानसभा इलेक्शनाच्या पयलीं जाता तितक्या बेगीन एसटी समाजाक पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवचें. ह्या शिष्टमंडळान सभापती बाब गणेश गांवकर, आमदार गोविंद गावडे तशेंच आंतोन वाज हांचो समावेश आसलो आनी ह्या समाजाचें म्हणणें आसा की शक्य तितक्या बेगीन आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवचें. आतां गोंयभरांतल्या लोकांच्यो नजरो हाचेर कित्याक लागून आसा? जर एसटी समाजाक इलेक्शना पयलीं पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार गोंयच्या राजकारणांत एक वेगळ्या प्रकारचो चेंज येवंक शकता. गोंयच्या राजकारणाक एक वेगळी कलाटणी मेळूंक शकता आनी समीकरणां आज जी आसा पळय ती बदलूं शकता. कारण कित्याक तर तातूंत एक गोश्ट आसा, जेन्ना एसटी समाजाक पॉलिटिकल रिजर्वेशन गावतलें त्या टायमार 12% जरी धरले जाल्यार सादारणपणे 4 ते 5 सीट ह्या समाजाक राखीव दवरचे पडटले आनी जेन्ना 4 ते 5 सीट राखीव दवरतले तेन्ना 5 आमदार जे आसा पळय ते समाजाचे तयार जातले. ताच्या फुडें वचून अन्य जे मतदारसंघ आसा तितून आनी एक 2-3 आमदार जर ह्या समाजाचे निवडून येयले जाल्यार निश्चितपणान 6 ते 7 किंवा 8 पर्यंत ह्या आमदारांची स्ट्रेंथ तयार जावंक शकता. आणि जर एसटी समाजाचे 8 आमदार फाल्यां निवडून येयले जाल्यार वेगवेगळ्या प्रकारची दावेदारी ह्या समाजा कडसून जावंक शकता. हें गोंयभरांतल्या सगळ्या लोकांक खबर आसा आनी आज ज्या पद्दतीन ही मागणी फुडें वयता तें जर पळयलें जाल्यार येत्या काळान हे बदल आसा पळय ते निश्चितपणान दिसून येतले. आतां हांगासर एक गोश्ट आसा, प्रत्येक समाजाक राखीवतेनुसार आपले हक्क मागपाचो अधिकार आसा आनी हो अधिकार जर तांकां घटनेन दिल्लो आसा, कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लो आसा तर तो रास्त आसा. हो समाज न्ही, अन्य समाज जे आसा जांकां रिजर्वेशन आसा तांकांय अधिकार आसा आपलो हक्क मागपाचो आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागपाचें. आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जेन्ना म्हणटा पळय तेन्ना राजकारणांतले अन्य ज्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो हांगासर लागू जातात. ह्या समाजाक फाल्यां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिलें जाल्यार कितें जावंक शकता हे सगळे राजकीय धुरीण आसा पळय, जे राजकारणांतले तज्ञ आसा पळय तांकांय निश्चितपणान खबर आसा. आज भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सत्तेर आसा. ह्या सरकारा मदीं तांचे आमदार आसात, एसटी समाजाचे मंत्री आसात आनी जेन्ना एखाद्या पॉलिटिकल पार्टीन वेगवेगळे समाज आसता आनी ते जेन्ना आपली दावेदारी करता पळय तेन्ना निश्चितपणान त्या पॉलिटिकल पार्टीचेर एक वेगळ्या प्रकारचो दबाव येता. आज एसटी समाजान आपलो एक दबाव हाडलेलो आसा की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दियात. तांचें म्हणणें रास्त आसा, तांचें मागणी जी आहा पळय ती योग्य आसा. आतां जर रिजर्वेशन दितलो जाल्यार फुडली प्रक्रिया आसा पळय ती पूर्ण करची पडटली आनी ती प्रक्रिया खंयची? एक म्हणजे अधिसूचना जारी करची पडटली. ताच्या फुडें वचून इलेक्शन कमिशनान ताच्या फुडली प्रक्रिया जी आहा पळय ती पूर्ण करची पडटली. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां शिष्टमंडळ मेळ्ळ्याच्या नंतर तांच्यांनी मिडिया कडेन उलयतना हें स्पश्ट केल्लें आसा की त्या संदर्भातली अधिसूचना काडची पडटली, नोटिफिकेशन काडचें पडटलें आनी तेच्या फुडलो जो प्रोसेस आसा पळय तो इलेक्शन कमिशनाच्या हातीन आसा. त्याच्या फुडलो प्रोसेस आमच्या हातीन कांय ना. आतां हांगासर एक गजाल आसा, एसटी समाजाच्या लिडरांनी कितें मागणी केल्ली आसा की जे रिजर्वेशन आमकां दिलां ताचें पॉलिटिकल इम्प्लिमेंटेशन जावंक जाय. आतां हो भाग आसा पळय तो केंद्र सरकारच्या अखत्यारीन आसा. त्याच बरोबर केंद्र सरकार आनी राज्य सरकार ह्या दोगांनी एकत्रीत येवन हाची अंमलबजावणी करची पडटली. आतां ही जर अंमलबजावणी जातली न्ही जाल्यार ताका कांय टायम वयचो पडटलो. कारण कित्याक तर जो प्रोसेस आसा पळय तो करपाक त्या पद्दतीचो टायम हो लागतलोच लागतलो. जेन्ना आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशन म्हणटले पळय तेन्ना सेन्सस जो जाल्लो आसा पळय ताचो आदार घेवचो पडटलो. हे सेन्ससाचो आदार घेवप, ताच्या नंतर ताच्या आदारान खंयच्या मतदारसंघान कितकी स्ट्रेंथ आसा ह्या नुसार ते मतदारसंघ निश्चित करप
आनी ती राखीवता दिवप. हें जें फुडलें काम आसा पळय न्ही तें सगळें इलेक्शन कमिशनाच्या हातीन आसा. पण जर येत्या इलेक्शनाच्या पयलीं 2027चें जें विधानसभा इलेक्शन आसा ताच्या पयलीं जर ही राखीवता घोशीत करतलो न्ही जाल्यार हें काम जें आसा पळय तें स्पीडअप करचें पडटलें. आतां हांगासर एक गोश्ट आसा. आतां 2027चें जर इलेक्शन आमी धरलें जाल्यार सादारणपणे फेब्रुवारीन विधानसभा इलेक्शन जातलें. आनी जर फेब्रुवारीन इलेक्शन जालें जाल्यार जानेवारीन आचारसंहिता लागू जातली. आचारसंहिता जेन्ना लागू जातली पळय ताच्या पयलीं हें रिजर्वेशन आहा तें डिक्लेअर जावंक जाय आनी ते सगळे सोपस्कार पूर्ण जावंक जाय. ताच्या फुडें वचोन असो एक अंदाज व्यक्त केलो वयता की डिसेंबर 2026 विधानसभा इलेक्शन जावंक शकता. आनी जर 2026 डिसेंबरान विधानसभा इलेक्शन जालें जाल्यार त्याची आचारसंहिता सादारणपणे नोव्हेंबरानूय लागू शकता. आनी नोव्हेंबरान जर आचारसंहिता लागू जाली जाल्यार मदलो काळ जो आसा पळय तो अवघो 4-4.5 म्हयन्याचो काळ मेळटा. आनी ह्या कालावधीन ही प्रक्रिया पूर्ण जातली काय कितें आनी तितकी स्पीड सरकार लायतलें काय कितें. आतां हांगासर एक गजाल आसा. जर केंद्र सरकार आनी राज्य सरकाराक जर जाय जाल्यार हें काम स्पीडअप जावंक शकता. त्याच बरोबर हें रिजर्वेशन आसा पळय न्ही ही राखीवता लागू जावंक शकता. पण ती मानसिकता तो विचार राज्य सरकार आनी केंद्र सरकारान दवरूंक जाय. हांगासर आतां राजकारणी आसा पळय ते बरे धूर्त आसतात. राजकारणांत सगळ्या समाजाचे आमदार आसात आनी तांकांय खबर आसा राखीवता तयार जाल्याच्या नंतर कितें जातलें पळय हें तांकांय खबर आसा. जर रिजर्वेशन दिलें जाल्यार 4 ते 5 आमदार निश्चितपणान निवडून येतले. ताच्या फुडें वचोन जनरल मतदारसंघ आसा पळय तितूनसून आनी 2-3 जर आमदार निवडून येयले जाल्यार दावेदारी खंय पर्यंत वचूं शकता. मंत्री पदापासून मुख्यमंत्री पदापर्यंत ही दावेदारी वचूं शकता काय कितें आनी जर गेली जाल्यार कितें जावं शकता हें आजच्या राजकारण्यांक सारकें खबर आसा. त्यामुळे हें रिजर्वेशन इलेक्शना पयलीं मेळटलें किंवा ना हो मुद्दो आनी हें प्रस्नचिन्ह हांगासर आसा आनी तें निश्चितपणान आसतलें. आजची राजकीय कार्यपद्दती जर आमी पळयली जाल्यार एक अंदाज हांगासर येता की कदाचित हें रिजर्वेशन आहा पळय तें डिले जावंक शकता आनी ताका वेगवेगळीं कारणां आसा. आमी सगळ्याच कारणाचेर हांगासर बोट दवरूंक सोदिना. कारण कित्याक फाल्यां त्या समाजाच्या लोकांनी किंवा बाकीच्यांनी हें म्हणपाक नाका की आमी किंतू आनी प्रश्नचिन्ह आमी निर्माण करता म्हणून. पण एक गजाल हांगासर आसा. सरकारान जर मानसिकता दवरली जाल्यार सरकार जाय तेन्ना हें रिजर्वेशन लागू करूं शकता. ते मागीर जो सेन्सस आसा पळय ताच्यानुसार करूं शकता किंवा ज्या मतदारसंघांनी एसटी समाजाचो भरणा जास्त आसा लोकसंख्या जास्त आसा ताच्यानुसारूय हें करूं शकता. पण ती मानसिकता सरकारान दवरूंक जाय. आतां ह्या समाजाच्या नेत्यांनी एक नेट लायिल्लो आसा. इतकेंच न्ही तर आज आमी बारकायेन पळयता मंत्री बाब रमेश तवडकर हांच्यांनी सांगलेलें आसा की आमच्या मदीं खंयचे जरी मतभेद असले जाल्यार आमी समाजाच्या बाबतीन एकत्र आसा. ताच्या फुडें वचोन ह्या समाजातले सगळे लिडर आमदार मंत्री आसा पळय ते एकत्र येयल्ले आसा. कारण कित्याक तांकां खबर आसा आमी जर एकत्र येयले न्ही जाल्यार आमी जो दबाव आसा पळय दबाव तंत्र आसा पळय ते तयार करूं शकतले. प्रेशर क्रिएट करूं शकतले आमी हें तांकां खबर आसा. आनी ताका लागून तांच्यांनी संघटीतपणान हो निर्णय फुडें येयल्लो आसा. जर विस्कळीत जाले जाल्यार कितें जाता हें तांकां खबर आसा. कारण तांच्यांनी स्वता हेचो अनुभव घेतलेलो आसा. जेन्ना फाटले मंत्री गोविंद गावडे हांच्यांनी तांचेच मंत्री रमेश तवडकर हांचेर आरोप सुरू केले त्या टायमार समाजा भितून कशा प्रकारची एक वेगळी फूट तयार जाली हें तांकां खबर आसा. आनी फूट तयार जाल्याच्या नंतर ताचो फायदो कोणाक मेळूं शकता हेंय तांकां खबर आसा. त्यामुळे तांच्यांनी जो विचार केला पळय आतां ही चूक आमी करपाची ना. जर चूक केली जाल्यार आमचें नुकसान जावं शकता हें तांकां खबर आसा. त्यामुळे तांच्यांनी संघटीतपणान ही मागणी आसा पळय ती फुडें येयल्या आनी खंयच्याय परिस्थितीन येत्या विधानसभा निवडणुकीच्या पयलीं आमकां राखीवता दियात ही मागणी तांच्यांनी केल्ली आसा. पण आतां ही राखीवता मेळटली किंवा ना हो प्रस्न आसा फुडें. कारण कित्याक तर टायम कमी आसा. प्रोसेस आसा पळय तो लेंथी आसा आनी प्रोसेस स्पीडअप केलो जाल्यार तो केन्ना पर्यंत कंप्लीट जावंक शकता हें राज्य सरकार आनी इलेक्शन कमिशन हांचेर अवलंबून आसा. आतां इलेक्शन कमिशन आसा पळय ताका हें अधिसूचना येयल्याच्या नंतर फुडलो जो प्रोसेस आसा पळय तो करपाक गावतलो. पण ही अधिसूचना केन्ना येतली ताचेर सगळ्यो गोश्टी अवलंबून आसा. त्याच बरोबर अधिसूचना येयल्याच्या नंतर फुडलो प्रोसेस आसा पळय खंय पर्यंत स्पीडअप जावं शकता पळय हाचेरूय ह्यो सगळ्यो गोश्टी अवलंबून आसा. आतां मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें आसा की आमी
केंद्र सरकाराक वचून मेळटले. त्याच बरोबर एक शिष्टमंडळ थंय घेवन वयतले आनी थंयसर आमी ती मागणी लायतले. आतां हांगाच्यान जे शिष्टमंडळ केंद्रांत वयतले पळय तांच्यांनी फाल्यां केंद्रीय नेत्यांची भेट घेतली, केंद्रीय मंत्र्यांची भेट घेतली जाल्यार ते ताकदीन त्या आवाजान ते आपले म्हणणें थंयसर दवरूं शकतले काय कितें. कारण कशें आसा, हांगासर एक भाग आसा, जे मागणी करता ते सरकार पक्षाचे लोक, जे मागणी करता ते सरकारान आसा, आमदार आसा, मंत्री आसा. त्याच बरोबर तांचे अन्य लोक जे आहा ते ह्या सरकारान पदाधिकारी आसा. म्हणजे सगळेच लोक आसा पळय ते ह्या सरकारांत आसा. आनी ह्या सरकारान ती पद्दत ना खंयची सरकारांतल्याच लोकांनी सरकाराचेरूच दबाव हाडप आनी ते सरकारान आयकप, ही पद्दत हांगासर ना. कारण हांगासर शिस्त पाळची पडटा आनी ती खंयची शिस्त पाळची पडटा, पक्षाची शिस्त पाळची पडटा आनी सरकारा मदली शिस्त पाळची पडटा. ह्यो दोनूय गोश्टी आसा. मागीर त्या पद्दतीन ह्या समाजाचे लिडर सरकाराचेर दबाव हाडूं शकतले काय कितें. आनी जेन्ना हो प्रश्न निर्माण जाता पळय तेन्ना उत्तर मेळटा की ना म्हणून. तो प्रेशर बिल्ड करप शक्य ना. कारण आमी पयलींच सांगलेलें आसा, ह्या पक्षान ती पद्दत ना. तुमी जर पक्षाचे मंत्री आसात, आमदार आसात जाल्यार पक्षाची शिस्त तुमी फॉलो करूंक जाय. आनी ह्या पक्षांतल्या आमदारांची आसूनी, मंत्र्यांची आसूनी, पदाधिकाऱ्यांची आसूनी किंवा कार्यकर्त्यांची आसूनी एक मानसिकता आसा, आमी आमच्या सरकाराक त्रास जावंक दिवचे ना, आमी आमच्या पक्षाक त्रास जावंक दिवचे ना. ही मानसिकता ह्या कार्यकर्त्यां मदीं आसा. आनी तिकाच दुसरो एक वेगळो शब्द आसा पळय तो शिस्तीचो. हो शिस्त म्हणून ताका एक बरो शब्द आसा. आनी हें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना हांगासर सगळे प्रश्न निर्माण जाता. आनी आमकां तरी दिसता खंयचेय शिष्टमंडळ दिल्लीन वचोन थंय गेले जाल्यार त्या पद्दतीन आग्रहीपणान ना आतांच जावंक जाय. इलेक्शना पयलीं आमकां तुमी राखीवता दिवंक जाय आनी आमकां जे सीट आसा पळय ते सोडूंक जाय. हें जें म्हणणें आसा पळय तें तितक्या प्रेशरान ते सांगूं शकचे ना. कारण थंय आमी फाटलीं अनेक वर्सां पळयता ह्या पक्षाची शिस्त कितें आहा तें आमी पळयल्या. पक्ष शिस्त मोडल्याच्या नंतर कितें जाता पळय तें पळयलां. आनी हाचो बरो अनुभव आसा पळय तो ह्या समाजाचे जे मंत्री आसले गोविंद गावडे तांच्यांनी घेतलेलो आसा. त्यामुळे हाच्या फुडें इलेक्शन आसा. त्यामुळे कशें आसा, इलेक्शनाची तिकीट दिवप आसा पळय तें बी ह्याच पक्षाच्या हातीन आसा. आमी जेन्ना हें सगळें पळयता पळय तेन्ना हो समाज त्या पद्दतीन आपलें म्हणणें मांडूं शकतलो काय कितें. म्हणणें समजा मांडलें जाल्यार तो दबाव स्विकारून केंद्र सरकार आनी पक्ष हो निर्णय घेतलो काय कितें. त्यामुळे आतां येणारो काळ जो आसा पळय त्या काळाचेर सगळ्यो गोश्टी अवलंबून आसा. केंद्र सरकार खंयचो निर्णय घेतले, राज्य सरकार खंयचो निर्णय घेतले आनी ताच्या फुडें इलेक्शन कमिशन ही प्रक्रिया आहा पळय ती कशा पद्दतीन स्पीडअप करतले होय प्रश्न हांगासर आसा. आनी त्याच्या नंतर इलेक्शनाक आसा तो काळ जर पळयलो जाल्यार सगळी प्रश्नचिन्नाच निर्माण जाता. आनी थंयसर एक मनान शंका येता की हें रिजर्वेशन ह्या इलेक्शना पयलीं मेळटलें काय कितें. आतां ताच्या नंतर आमी एक म्हणूं शकता 2032तलें असेंब्ली इलेक्शन येतलें पळय त्या टायमार एक निश्चितपणान मेळूं शकता अशें आमी म्हणूं शकता. आतां ताच्या फुडें वचून आनीक कांय अडथळे निर्माण जाल्ले आसा हांगा. आनी ते अडथळे खंयचे, अन्य कांय समाज उठलेले आसा. तांच्यांनी मुख्यमंत्र्याक निवेदन दिल्लें आसा की सेन्सस आसा पळय तो सगळो पूर्ण सेन्सस जाल्या शिवाय रिजर्वेशन दिवप ना म्हणून. म्हणजे थंय खंय तरी एक आदार निर्माण जाला कितें सांगपाक की सगळ्याच समाजांची ही मागणी आसा की सेन्सस पूर्ण जाल्या शिवाय खंयच्याच प्रकारचो निर्णय घेवं नाका. जेन्ना एस.टी समाजाक रिजर्वेशन दितले पळय तेन्ना हांगासर वेगवेगळे समाज आसा ते समाज उठ्ठले आनी ते आमकां रिजर्वेशन जाय हें सांगतले. हें सरकाराकूय खबर आसा. आतां दुसरें रिजर्वेशन खंयचें येवं शकता, ओबीसीचें. आतां ओबीसीचें जेन्ना रिजर्वेशन येतलें पळय मागीर तेन्ना कितें जातलें. हे सगळे मुद्दे आमी जेन्ना पळयता पळयात न्ही तेन्ना तुर्ताक तरी एस.टी समाजाचें रिजर्वेशन आसा पळय तें ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं मेळटलें ही जी कल्पना आसा पळय ती मातशी धुसर दिसता आमकां. मेळटलें किंवा ना हेच्या बद्दल आमकांय संशय आसा. आतां एक गजाल आसा, तेंचो तो अधिकार आसा, तांकां त्यामुळे अधिकारानुसार तांकां तें रिजर्वेशन मेळोंक जाय हें आमचेंच न्ही जाल्यार सगळ्यांचेंच म्हणणें आसा. पण सद्या गोंयभरांतल्या लोकांचें लक्ष लागून आसा तें कित्याचेर, हें रिजर्वेशन मेळटलें की ना आनी मेळ्ळें जाल्यार ताचे परिणाम कितें जावं शकता हें लोकांक खबर आसा. आनी जे आयज भारतीय जनता पार्टीन जे टॉप लिडर आसात, वयले लिडर आसात किंवा सरकाराचें नेतृत्व करणारे जे लोक जे आसा पळय तांचे बाबतीन जर विचार केलो न्ही जाल्यार हें सगळें जें आसा पळय तें गुंतागुंतीचेंच आसा. त्यामुळे आमकां आज तरी दिसता की हें रिजर्वेशन आसा पळय तें
गुंतागुंतीच्या कचाट्यान सापडूं शकता. पण आमकांय दिसता, आमी प्रामाणीकपणान सांगता की जे मागास समाज आसात किंवा त्यांचे जे अधिकार आसा पळय ते तांकां मेळोंक जाय. येत्या इलेक्शनाच्या पयलीं म्हणजे 2027 विधानसभा इलेक्शन जे जातलें पळय न्ही, ताच्या पयलीं एस टी समाजाक रिजर्वेशन मेळोंक जाय. एस टी समाजाची जी मागणी आसा पळय न्ही ताका आमी बी पाठिंबो दिता. धन्यवाद.